देवाचें उतोर या नियान मानात सगळ्यांक तुमका माये मोगाचो येवकार। आयच्या शुभवर्तमानांत आमी पळयतां जेजू एक कोटकाराक गुण करता। तीन तरांचो पकवणी त्या कोटकाराक मेळ्ळली आमकां दिसून येता। पयले शारिरीक पकवणी, जेजू ताका आपोडता आनी कोटकार नितळ जाता। दुसरे, जेजू ताका आपोवन ताचे लागीं मोगान उलोवन ताका समाजेंत जागो दिता। जेजूच्या काळार कोटकाराक मनीस आसच्या जाग्यांनी येवंक नातले, पूण जेजू ताचे लागीं वेता ताका स्विकार करता। तिसरें, जेजू ताका भावार्थाच्या कुटुंबांत वांटो घेवंक आपोवणें दिता आनी ताका सांगता याजकाक मेळोंक आनी देवळांत एक काणीक भेटोंक। ताच्या जिणयेंत ही पिडा येतर ताणें देवळाक वचूंक ना जावंक पुरो, पूण जेजू ताका गूण कन्न आमकां हें दाखयता की देवाच्या कुटुंबांत सगळ्यांक जागो आसा म्हणून। आज आमच्या समाजांत कोडाची पिडा ना, तरी दुसऱ्या रितीन ही कोडाची पिडा आमच्या समाजांत आसा। ही कोडाची पिडा कितें म्हणून आमी सोदून काडूंक जाय वा कोणाक कोडा पिडे भाशेन नाकारतांव पयस दवरतांव म्हणून आमी आमकांच प्रश्न करूंक जाय। मागुया, मोगाळा बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्रात्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं। आमी परतून मेळासोर। पवित्र राव, खुशाल राव।